एक गोष्ट बाब विश्वजीत राण्यांक हांवें ते दिसाय तुमच्या माध्यमांच्यान सांगिल्ली. तांकां एक प्रश्न केल्लो हांवें, अरे बाबा तुमचो इतिहास जर पळयलो काडून, तुम्ही काय हांगासरले मूळ ना, तुम्ही मूळ गोंयचे स्थायीक न्ही, मूळ निवासी न्ही. हांगासरले मूळ निवासी कोण? हांगासर सगळे बसलात ते. बाबा तुझे कडेन हे सगळे आयले खंयच्यान? जी प्रॉपर्टी तुवें आतां लोदाक विकली आयली खंयच्यान रे ती? मोकासो मरे. मोकासाची एंटायटी कितें? तुम्ही तुमकां जाय तशे तुमच्यो ज्यो सीमा आसा त्यो तुम्ही स्वता घालून घेतल्यो आणि ती प्रॉपर्टी आमची राण्याची अशें तुम्ही क्लेम केले. ना तुझ्या बापायन आदरणीय म्हणटा हांव प्रताप सिंग राणेन हो तेजो दिवटो जो आसा तो जे कितें कर्म चालयला तेणी आतां अशें तेणी केन्नाच करूंक ना. अरे तुमची परंपरा पळय मरे दिपाजी राण्या सारकी. तो व्हडलो स्वतंत्र सेनानी, पोर्तुगीजाच्या विरोधान वावरलो या सगळ्या लोकांक प्रोटेक्ट करपा खातीर. तुका तेचेय थोडेशे भान ना? आणि जर तुका ते भान येना जाल्यार तूं वंशज कोणाचो रे? ज्यांचो वंशज जावपाक शकता अशें आमच्या मुखार प्रश्नचिन्ह आसा गोंयकाराच्या मुखार. त्यांच्यो जागा त्यांच्या आजा पणज्याच्या नांवाचेर आशिल्ल्यो, तुम्ही त्या आजा पणज्याच्या नांवान तांकां हें धाडटा, नोटिसी धाडटा. त्यांचे हेर्स आसा ते कोण आसा न्ही वारसदार आसा तांकां रिकॉर्डार हाडिनासतना आणि स्वता घोषित करता ते कोण ना म्हणून घेटी घालता तुम्ही. सो ही जी सगळी दादागिरी चल्लेली आसा ही आमी आतां खपोवन घेवपाक जायना. हांवें डॉक्टराक बी सांगिल्लें, बाबा असल्यो ज्यो लढायो ज्यो आसा अशें डेमॉन्स्ट्रेशन करून एजिटेशन करून एक हे जाली. आणि दुसरी जी आसा तुमचे कडेन जे जे कितें डॉक्युमेंट जे आसा खबर आसा आमकां कांय डॉक्युमेंट आसा ते फस्त केल्ले आसा कित्याक तेंची ते नांवां मेळटली म्हणून अशे प्रकार आसा. तेन्ना तुमचे कडेन जे कितें आसा थंयसर आमकां ही लिगल फायट जी आसा ती करची पडटली. आणि म्हाका दिसता तो प्रोसेस आतां आमचो सुरू जाल्लो आसा. सो आतां हांवें आयकलां त्या प्रमाणे फाल्यां ग्रामसभा आसा. हांव एकूच हांगासर हांव चिमलतो, पूण हांगासरल्या त्या ग्रामस्थांक एक कळकळीची विनंती आसा. अरे बाबा विश्वजीत राणे जे तुमकां फीड करता खबर आसा, तुमकां जॉब दिता, हे दिता, सगळें दिता, पूण हेचे परिणाम जे आसा मोर दॅन 2000 काय विलास काय बंगलोज मागीर कितें आमचे स्विमींग पूल, बीच, आर्टिफिशियल बीच हे जेन्ना तुमच्या गांवांत तेणी प्लॅन केल्ले आसा त्या वेळार पणजे आजूबाजूक कोस्टल एरियेक कितें चल्ला कॅसिनोच्या नांवान. हांगा कॅसिनो येतले, वेश्या वेवसाय सुरू जातलो, फुडें ड्रग्स येतले आणि त्याचे व्यसन जे आसा हांगासरल्या लोकांक तुमकां सगळे लायले वतले. बाब विश्वजीत मरतलो वयतलो, पूण हे तुमकां वरदान दिवन वयतलो
की तुमच्या कुटुंबाचे पाड घालपाचे, तुमचे सगळे निसंतान करपाचे. या साखळी कारापूरच्या लोकांक सांगून करता. बाप प्रेमन शेठ हांगासरलो MLA बाबा, तुका अशें सिक्रेटली कितें म्हणून उलोवपाचें आसा रे बाबा? सिक्रेटली कितें उलोवपाचें आसा हेंचे कडेन? त्या लोकांची मागणी आसा मरे. तूं आमदार मरे तांचो. तूं येवन या देवी शांतादुर्गेच्या प्रांगणात यो आणि त्यांच्याकडे उलय. जाल्यार बाप विश्वजीत राणेकूय हाड हांगासर, मुख्यमंत्र्याक हाडा आणि हांगासरले जे मूळ जे निवासी आसा त्यांच्याकडे तुम्ही संवाद करा मरे. कोण हाडयता तुमकां? कसले तरेचे सिक्रेट मिटींग जाय तुमकां? कितें करपाक? फाल्यां 5 जाणांक व्हरतले. ते कितें उलयतले कांय कळचें ना, पूण गांवांत घालतले कितें सांग पळया. हे 5 जाण आमचे कडेन तुमच्या खातीर सेटिंग करपाक येयल्ले म्हणून. हेचे भान दवरा. हे 4-5 जाण मी तेंचे कडेन उलोवपाक वचो नाका. जे कितें सूक्ष्म जावपाचो आसा देवीच्या हांगासर समोरच्या प्रांगणान जावनी म्हणा. कळून दी अख्ख्या गांवांक, अख्ख्या गोंयकारांक कळून दी. म्हणजे बाब विश्वजीत राणेचे कडेन कितके औदार्य आसा ते, तुमच्या या लोकांचेर कितको प्रेम आसा तो, हे म्हाका सांगपाचें आसा. तर परतून म्हाका दिसता हे हांगासर जे एजिटेशन चलयल्लें आसा आतापर्यंत, आज कितवो दीस? 14वो दीस. हजारांनी लोकांचो पाठिंबो मेळ्ळो आसा. आणि जेन्ना हे आनीक इंटेन्सिफाय जातले, हितून आनीक हजारो लोक जे आसा तांकां पाठिंबो दितले. आणि तेन्ना बाब विश्वजीत राण्यान या लोकांची कॅपॅसिटी कितें आसा ती कळटली. हांव घाकूं येता तो अध्यक्ष, गावडा कुणबी वेळीप आनी धनगर जे फेडरेशन आसा गोंयचें ताचो अध्यक्ष. तेन्ना ह्या आमच्या कारापूरच्या लोकां बरोबर आमचो सदांच सपोर्ट आसतलो. आणि आमी ह्या आंदोलनाक तांकां पूर्ण आमचो पाठिंबो दितलो. आमी फाटीं सरचे ना. सो विनंती आसा सरकाराक, बाबा आमचो मुख्यमंत्री जेन्ना तुज्या हेजेर येता तेन्ना तूं 39A रद्द करता. हे बरें मरे तुमचें, हे तुमचें बरें. आता हे कितें चल्लां न्हू हांगासर तें रद्द करून दाखय मरे बाबा. तुमचें हे न्हू कितें अंत्योदया पर्यंत तुमचे सगळे हे चालले आसा स्किमी बी. म्हाका दिसता तुमी मरे बाबा, तुमी म्हणजे आमी आतां हे आमच्या प्रायम मिनिस्टराक बी आमी बरोवचें पडटलें, राष्ट्रपतीक बरोवचें पडटलें आतां की हे जे हांगासर चल्लेले आसा. कित्याक राष्ट्रपतीन एक इनाफ इज इनाफ आमचे जस्टीस फर्दिन रिबेलोक जे त्यांनी पत्र बरयल्लें ते एका बरे तरेचो प्रतिसाद दिल्लो आसा. आणि हेतून तुम्ही लक्ष घालचें म्हणून सांगला तेन्ना. आणि हे जर निर्दयी जर सरकार जर आसत जर न्ही जाल्यार ते हितून कांय लक्ष घालचें ना. पण आमी तांकां बरोवया आणि आमकां कशें ह्या गरीब लोकांक कशें विस्थापीत करता आपल्याच हितूनच्या ते आमी तांकां सांगुया. तेन्ना म्हणजे इतकीच सगळ्या गोंयकारांक कळकळीची विनंती आसा की ह्या आंदोलनाक सर्व पक्ष आसा जे सगळे आसा तेंच्यांनी आमी हांकां पाठिंबो दिवचो. कारण आणि म्हाका दिसता 4-5 दिसांनी 27 तारीख तुमची केस आसा बरोबर. 27 तारीख नंतर हेजो जो ह्या आसा ह्या आंदोलनाचो हे जो आसा तो बदलतलो. आणि त्या हितून आमकां भायर सरचें पडटलें. हांगासून भायर सरल्या नंतर खंय तरी हितून वचून आमच्या आझाद मैदानाचेर आनी खंय वचून आमकां हें व्हडलें आंदोलन करचें पडटलें.
सो त्या शिवाय आनी पर्याय नासचें ना. कित्याक आझाद मैदानाचेर गेल्या शिवाय, कित्याक आयज पर्यंत जो इतिहास असो आसा, आझाद मैदानार गेल्या शिवाय तुमकां विजयश्री मेळना. हे आमच्या गोंयचो एक हें आसा, कळ्ळें. सो वील प्लॅन फॉर इट आनी त्या प्रमाणे फुडें आमी हें करचें. आनी कितें आसा रे? चिमणाल पयले आमी बायलो आहा पळय त्यो फुगडी धालो घालून सारखे सरकाराक सारखे लोजन हाडले. बरोबर. चिंबलच्या बायलो हांगासर येवन हांकां सपोर्ट करपाक येतल्यो. इतलीच. कित्याक आमी येसन तुका खबर आसा न्ही, तूच कवर करता मरे. आमचे चिंबलकरांची आमची पालखी आसली, पालखी आशिल्ली आमची भगवती चिंबलकरांची. आनी ते आमच्या सगळ्या वाड्याचेर म्हणजे 14-15 दीस सुमार आसता ती. आनी त्या दिसार कोण अशें भायर बी सरना, कारण प्रत्येकाच्या घरांनी आसता न्ही अशें. पूण आमी येतले डेफिनेटली, कळ्ळें न्ही. आतां फुडल्या आयताराक बी आमी हें करता. आमचो पाठिंबो आसात न्ही. तूं पळयला मरे तुमी आमचे हेजे पाळ्यांचे लोक कमी, पूण आमच्या चिंबलचे लोक चड मरे. चिंबलच्या बायलो चड. पाळ्ये शिरदोन हांगासर मागीर आमी वी वॉन्ट गिव अप. आमी शपथ घेतला बाबा